ऑफिसान आयिल्ले की तुमकां जे व्हेकल परमीट जे जाय आसले ते टायमार इशू करूना म्हणून सो कितें उलोवप जालें भितर पळय आतां आमी आरूक मेळोवपाक येयल्ले कारण कितें आसा की आमी व्हेकल परमिशनाक घातलेले आतां तिसवाडी तालुक्याची आमची 3 व्हेकल्स जे आसा तिनूय सेंट लॉरेन्स मतदारसंघ सांताक्रूज मतदारसंघ आनी चिंबेल मतदारसंघ हांगा तिनूय आमचे कॅन्डिडेट आसा आनी आमचे व्हेकल परमिशन्स जे घातलेले ते डिले जाले आतां आमी ते विचारपाक येयल्ले की कित्याक एक्झॅक्ट डिले जाले कित्याक आयज अशें जालां की बीजेपीचे जे यंत्रणा आसा ती विरोधी पक्ष जे आसा तेंच्या अगेन्स्ट वावुरता आमकां तर दिसून येता कित्याक इतलो डिले हरशी जायना कित्याक हांव कंटिन्युअसली फॉलोअप करता गेले ते 3 दीस विथीन 24 hours एज पर कोड ऑफ कंडक्ट आमकां परमिशन ग्रांट करपाक जाय आसलें कित्याक आमी सगळे जे आसा ते एप्लिकेशन जी आसा ती आरोग केल्ली पूण आमकां अजून पर्यंत ते जावंक ना आयज आमी सकाळच्यान फॉलोअप करता आतां सकाळीं हांवें परत फॉलोअप केले पुलिसांक फोन मारलो ट्रॅफिकाक फोन मारलो तेन्ना पासून तेंचें जावंक ना सो तेका लागून आमी मुद्दम आरोग मेळोवपाक गेले की आमकां थोडे पुलीस सकाळीं म्हणलें आमकां अजून पर्यंत पावूंक ना मागीर आमी ट्रॅफिकाक म्हणूंक लागले ट्रॅफिकाक जेन्ना हांवें सांगलें की आमकां आतां हें करतले आनी फुडें धाडटले डेप्युटी कलेक्टर म्हणूंक लागले तेंचे कडल्यान आमकां रिपोर्ट येवंक ना सो आयज अशें जालां की आमी हें फॉलोअप करून करचें पडटा आनी जे की बाकीचे जे हें आसा तालुकाज आसा थंयच्यानी ऑलरेडी तांकां परमिशन दिलें आमचेच पार्टीचे कितलेशे बाकीचे तालुका जे आसा थंय परमिशन ग्रांट केल्ली आसा सगल्यांक ग्रांट केल्ली आसा पूण हांगा जो तिसवाडी जो हें आसा तो तिसवाडीनूच हें कित्याक जाता आयज अशें तरी आमकां दिसता की खंय ना खंय आमचेर जो हें प्रमोशन जातलें जावं आमची पब्लिसिटी जातली ती स्टॉप करपाक लागून आमकां टोटल म्हटल्यार बॉयकॉट आनी डिले टॅक्टिक्स ह्यो प्लॅन केल्ल्यो आसा आनी हो बीजेपी सरकार निर्लज जाल्लो आसा ह्या बीजेपीची जी यंत्रणा आसा ही आमच्या जे विरोधी पक्ष आसा आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स आयज आमचे कॅन्डिडेट आसा आनी फूल फ्लॅज आमची कॅनवसिंग चालू आसा तितून हे आमकां डिले करपाचो प्रयत्न करता आमकां ह्या मिस आरोन येवन आयज परत चॅक करचें पडलें आमकां डेप्युटी कलेक्टराक हेजे कडेन तेजे कडेन पूण आमचो टायम वेस्ट जाता आयज खरें म्हटल्यार आमी डोर टू डोर जावन मिटिंग्स करपाचे आसले पूण आयज आमकां कांयच करूंक मेळना आमकां लोकांक मेळपाक मेळना आनी 2-3 दीस जाले आमी कंटिन्युअसली विचारता कितें जालां सो इतले लायटली घेता हांव नको कित्याक लागून ते सो डेप्युटी कलेक्टराचे थ्रू आमकां बेगीन येवपाक जाय आसलें ते आजून पर्यंत येवना आतां ते सांगता आमकां की आमी परत तांकां हें करतले आनी कशे भशेन आमकां परमिशन दितले आतां केन्ना दितले तेंय आमकां खबर ना कित्याक फुडले 2 दीस आमकां मेळटले 2 दीस समज मेळले पासून 2च दीस आमकां भोंवडोवपाक मेळटलें आयज परमिशन गावलें जालें सो हें जें आसा जावं व्हेकल विथ सावंड परमिशन जें आसा तें आमकां टायमली दिवपाची गरज आसली पूण हो बीजेपी सरकार परत असली आपणाची नाटकां खेळटा आनी ही परमिशन डिले करता आनी तुमी पळयता की गोंयभरान आयज बाकीचे सगळे पक्षाचे जावं बीजेपीचे हें चालूच आसा मिटिंग्यो जावं आनी कितें सगळें चालूच आसा तांकां कशी परमिशनां मेळटा तांकां एवरी परमिशन ऑन टायम मेळटा आनी आमकांच ती परमिशन टायमार कित्याक मेळना आयज बीजेपी हो जो आसा तो पक्ष भियाल्लो आसा कित्याक आयज गोंयकारांनी आपणाचे दोळे उगडे केल्ले आसा आयज गोंयभरान रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे जितले कॅन्डिडेट घातलेले आसा ते लोकांक दिसलेले आसा की हे जिखोंक शकता म्हणून सो हें खंय ना खंय डिले करपाक लागून हो बीजेपी प्रयत्न करता आनी हेंचेर जो एडमिनिस्ट्रेशन आसा एडमिनिस्ट्रेशन तुमी पयलें आसतलो हरशीं म्हणून कॉलेप्स जाल्लोच आसा पूण एडमिनिस्ट्रेटीव जी फंक्शनलिटी आसा ही फंक्शनलिटी डिले करपाक लागून आयज हेंचेर प्रेशर घालता हे डिपार्टमेंट जो कोणूय डिपार्टमेंटाचे आसा तेंचेर प्रेशर घालता आनी हे डिले टॅक्टीक आयज सद्याक चलिल्ली आसा आमकां आमचो अजय तुमकां फुडलो जो एक्झॅक्ट कसो प्रोसिजर कितें आसा तो तुमकां सांगतलो कित्याक तो कंटिन्युअसली पार्टी लेवलाचेर तो फॉलोअप करता तो पार्टी लेवलाचेर ताका कितलो हे इश्यूज फेस करचे पडले हें तुमकां तो सांगतलो आयज आमी म्हाका डोर टू डोर करपाचें आसलें आमचें पूण तें आयज स्टॉप करून म्हाका हांगा येवचो पडलो म्हटल्यार एक आदेश म्हाजो वेस्ट जालो सो हांव मागता अजया कडेन कितें ताणें सांगचें पळय जेन्ना आमची इलेक्शन डिक्लेअर जावन ऑल पार्टी मिटींग्स जाल्ले तेन्ना आमी हो मुद्दो मांडलेलो की जी सगळे परमिशन्स आसा फॉर मिटिंग्स नाल्यार व्हेकल्स नाल्यार कितें कॅनवॅसिंग करता ते विदीन 24 hours दिवपाक जाय आनी सिंगल विंडो क्लियरन्स दिवपाक जाय म्हणजे आरो जो आसा रिस्पेक्ट टू कॉन्स्टिट्युन्सी तेणीच दिवपाक जाय म्हणून आमी सगळे कॉन्स्टिट्युन्सीन फक्त व्हेकल भोंवतली इतलीच विथ सावंड हेच परमिशन घातलेले मिटिंग्स घालूंक ना आमी आनी कांयच घालूंक ना आनी प्रोसेशनूय घालूंक ना व्हेकल भोंवतली म्हणून इतलेच सावंड घातलेले बाकीचे कॉन्स्टिट्युन्सी फॉर एक्झाम्पल बार्देस फोंडा सालसेत हे आमकां विदीन 24 hours गावल्यार सिंगल विंडो क्लियरन्स खंयच तापोवंक ना हांगा तिसवाडीन कितें जालें आमी जेन्ना परमिशनाक घातले आरो आमकां डेप्युटी कलेक्टर आपोवंक लागलो तुमी आमच्या ऑफिसान या पयशे भरा आनी सेपरेट फॉर्म भरा बट पुलीस काल फोन मारपाक लागले यो कोण एजंट ना कॅन्डिडेट आहा तोनी पुलीस स्टेशनान येवचें आनी स्टेटमेंट दिवचें आनी एनओसी मागीर व्हरचें आयज आक्षी ट्रॅफिकान फोन केलो ते म्हणटा आमकां अजून कांय पावोकूच ना सो असं सिच्युएशन जालें हे डिस्कशन आमी जेन्ना आरोग कडेन गेले तो म्हणपाक लागलो की म्हाका फक्त हेच
परमिशन विथ व्हेकलूच दिवपाक रायट आसा. सावंडाचे म्हाका ना, सावंडाचे लागता ते SDMाक लागता. सो SDMान वचून तुमी फॉर्म भरूंक जाय. SDM म्हणटा पयशे भरपाक जाय. मागीर तुमकां ते पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाची NOC लागता न्हू, खबर आसा तुमकां 3,000 पयशे भरचे पडटा. तेवूय लागूंक शकता. मागीर परत ते फॉर्म घेवन पुलिशन वचपाक जाय. पुलिशन वचून मागीर परत ट्रॅफिकान वचपाक. सो अशें हे तिसवाडीन तालुका जाल्ले आसा. हे BJP आपले फूल एडमिनिस्ट्रेशन आपली यंत्रणा यूज करता. कित्याक बाकीचेर आमकां इमिजिएटली मेळिल्ले आहा. बाकीचेर आमकां इमिजिएटली आनी जी SOP दिल्ली आसा, जी SOP जी इलेक्शन कमिशनान दिल्ली आसा त्याच प्रमाणे एक फॉर्म आसा. ते फॉर्म आमी आरोग सबमीट केला. आमी वचून थंयसर इलेक्शन कमिशन डेप्युटी कलेक्टर वचपाचें ना. आनी हेका लागून विदेशाचो आर्ग्युमेंट जालो ते स्टाफां कडेन की स्टाफ परत फॉर्म फोन करता, बाबा तुमी यो कॅन्डिडेटूच जाय म्हणटा नाजाल्यार एजंटूच जाय म्हणटा, पुलिसूय म्हणटा, स्टेटमेंट दी म्हणटा. आतां प्रॉब्लम कितें जाला आसा, आमी ऑलरेडी कालच्यान ती आमची गाडी चालू जावपाक जाय आसली. आमी कित्याक 2 दीस पयलीं एप्लाय केल्ले 48 hours बिफोर. सो आमकां काल चालू जावंक जाय आसली. ती कालचो दीस गेलो, आयचोय दीस गेलो. आनी एक नेवर रूल काडला. तुमकां खबर आसा कॅम्पेनींग टायमींग कमी आहा ऑलरेडी, मिनिमम 9 दीस दिल्लो. आतां कॅम्पेन जी आहा ती कमेन्समेंट ऑफ पोल आहा. पोल थंयसर स्टॉप जावपाक जाय. बिफोर 48 hours कमेन्समेंट ऑफ पोल म्हणजे 20 तारीख सकाळी 8 कॅम्पेन पोलिंग जाता. सो 18 तारीख 8 कॅम्पेन स्टॉप जावपाक जाय. पयलीं कितें इवनिंग स्टॉप जाताली 5 बी तशी. तो आतां एक दीस तोवूय आमचो गेलो. सो 2 दिसान आमी केन्ना कॅनवासींग करतले, कितें करतले. आनी इतलो भिरान हे सांताक्रूज, सांत लॉरेन्स आनी चिंबल स्ट्रिटाक BJP कित्याक लागला हें कळटा की आमचो आवाज जो आसा, जो व्हेहिकलान जे आमचे सिम्बॉल पावतले, नाजाल्यार आमचो जो कॅन्डिडेटीचे बॅनर्स पावतले, डिस्प्ले जातले, आनी आमची कितें मॅसेज आहा ते ऑडियोन आमची एक व्हेरी स्ट्रॉंगफूल मॅसेज आसा की जे अनाउन्समेंट 2-3 मिनटांची आमची मॅसेज आसा. ती मॅसेज पावपाक जायना म्हणून हे षडयंत्र BJPन केल्लें आसा अशें आमकां तरी दिसता. तुमकां कितें दिसता फक्त तिसवाडीनूच तांकां भंय आसा म्हणून अशें करता म्हणटा काय? कारण तुमी म्हणटा बाकी कडेन तुमकां परमिशन टायमार मेळ्ळी, फक्त तिसवाडीन. सो कितें म्हणपाक सोदता तुमी की तिसवाडीनूच तांकां भंय दिसता तुमचो काय कशें कितें? ना तशें ना. बाकी ती प्रोसिजर कितें आहा इट डिपेंड्स ऑन डेप्युटी कलेक्टर्स जो आसा पळय तो एकूच रूल लागपाक जाय. जो SOP आहा ती फॉर एग्जांपल वो सिमिलर इश्यू आमकां दारबंदोडा आनी ते सायडीक लागलो. तो म्हणपाक 3,000 भरा आनी तुमी परमिशन घे. ते आमी 3,000 भरले, बट परमिशन अजून मेळोंक ना. हे 2 तालुक्यान आमकां प्रॉब्लम जाल्ले. SOP आहा ती सगळ्यांक सेमूच आसा. सो इश्यू बेज आहा तो मे बी डेप्युटी कलेक्टर कोणी प्रेशरायज केला. हे स्पेसिफीक जो डेप्युटी कलेक्टर तिसवाडीचो ताका कोणी प्रेशरायज केला, पुलीस स्टेशनाक कोणी प्रेशरायज केला ते आमकां खबर ना. आमकां तरी दिसता की BJPन तांकां प्रेशरायज केला. हे सांताक्रूज सीटाक लागून जालां दिसता तुमकां? कित्याक सांताक्रूज सीटान अशें आयकोंक येयलां की तुमचें मातशें थिंगा बरें चल्लां म्हणून कॅम्पेनींग, ताका लागून केलां. डेफिनेटली कशें आसा, आयज आमची सिटां जी आसा ती पावरफूल आसा आनी बरे कॅन्डिडेट आमी दिल्ले आसा. लोकांचो प्रतिसादूय आमकां खूब बरो आसा. आमी जेन्ना डोर टू डोर करता हे डोर टू डोर कॅम्पेनींगाक आमकां खूब बरो रिस्पॉन्स मेळिल्लो आसा आनी हे आयज दिसून येता. आनी तेकाच लागून हे स्टॉप करपाक हे डिले टॅक्टीक. आयज हांव हांगा आसा म्हटल्यार एक आदेश म्हाजो गेलो, हांव डोर टू डोर एक गांव कंप्लीट करतलो आसलो आयज भोंवन. सो ही जे हें आसा तो कसो डिले करपाचो हो BJP सारको खबर आसा. आनी तांकां ते आयज तुमी पळयता 5-5 मिटिंग्यो घेता. आमच्या मतदारसंघात मागीर सगळ्याक मिटींग घेतले, तांकां सगळी परमिशन ऑन टायम मेळ्ळ्या. आमकां कित्याक मेळना परमिशन ऑन टायम? आमी 3 दीस जाले आतां परमिशनाक विचारता. हांव कंटिन्युअसली फोन कॉल मारता, डेप्युटी कलेक्टराक मारता, पुलिसांक मारता, ट्रॅफिकाक मारता, सगळ्यांक फोन मारता, आरोग फोन मारता. अरे चल्लां कितें म्हटल्यार आमी फक्त फोन मारून आमी फॉलोअप करपाचें, आमदारांनी आयज फॉलोअप करपाचें. अरे तुमकां सगळी हें सगळें यंत्रणा बसयल्ली आसा. जेन्ना कोड ऑफ कंडक्टाचे हितून जे आमकां परमिशन ऑन टायम मेळपाक जाय हे टायम मेळना. हितून क्लियर कट कळटा की हो जो एडमिनिस्ट्रेशन आसा हो BJP कंट्रोल करता आनी एडमिनिस्ट्रेशनाक कसो डिले करपाचो ही टॅक्टीक जी आसा ही BJP कडेन आसा. आनी ही फोटिंगपणाचें राजकारण म्हटल्यार तांकां कितें आसा, आमचे लिडर जे आसा तांकां ब्लॉक करपाक जाय. हांवें आमचे जे एजंट आसा इलेक्शन एजंटांक धाडले. आमी अजय खोलकर आमचो जो ट्रेजरर आसा पार्टी ट्रेजरर तो येयलो. सो आमचे सगळ्यांक तुमी ब्लॉक करपाचें हें केलां. ताका लागून आयज म्हाका पर्सनली वचचो पडलो की परमिशन ग्रांट करिना आनी आयज करिना जाल्यार फाल्यां फुडले 2 दिसूय मेळना आमकां. मागीर रिक्षा कोणाक जाय? ती भोंवडा सावंड जो आसा तो कसो पावतलो, लोकां फुड्यान कशें पावतले? सो हें जें आसा आमकां ब्लॉक करून दुसऱ्यांक प्रमोट करून तांकां खंय ना खंय तांकां सपोर्ट करपाक जाय आनी कशाय भशेन आरजीचे कॅन्डिडेट जे आसा ते उडोवपाक जाय. मात हांव परत एकदां गोंयकारांक मागता की तुमी सगळ्यांनी चिंतचें हें सद्याक BJPचें राजकारण चल्लां पळय, एडमिनिस्ट्रेशन कशें कंट्रोलान दवरप आनी मागीर कशें कॉलेप्स करता. आयज गोंयभरांत पळया तुमी कसले इन्सिडंट चालू आसा ते. हे यंत्रणा ही सारकी ना म्हणून हे इन्सिडंट चालू आसा. अरे आमी शिकोवचें पडटा, आमी सांगचें पडटा सगळ्यांक की हें कशें करपाचें, परमिशन कशें ग्रांट करपाचें हें बाकी कडेन सगळ्यांक जाता. सो अशें न्हू आमी हांगा तिसवाडीनूच इतलो डिले कित्याक? परत आमी फोन मारताले. आयज कित्याक लागून इतलो डिले हें म्हाका दिसता ह्या सरकाराक धडो शिकोवपाक गोंयकारांक जाय आनी येता त्या 20 तारखेक सगळे एका धडो शिकयतले. विरेश,
इलेक्शनाचो एक कंडक्ट सेशन जाला नॉट एज पर द कंडक्ट जाला हिंगा डेफिनेटली नॉट एज पर द कंडक्ट कित्याक पळय कशें आसा दुसऱ्या सायडीन आमी जेन्ना दुसऱ्या हितून आमी परमिशन दाखयल्ली फोंडा जो आरो आसा तेंची परमिशन धाडली तेंच्यान कशें क्लियर केलें तें आमचेंच कित्याक हें जालां हांवें तें एग्जाम्पल म्हणून दिलें एग्जाम्पल दिवन धाडलें बट कितें जाता जाणा आमी आमचो जो टायम आसा तो वेस्ट जाता आतां हो टायम सारको क्रुशल आसा हे कॅम्पेन करपाचो टायम आसा मिटिंगेक वचपाचो टायम आसा जावं आमकां डोर टू डोर भोंवपाचो टायम आसा आयज आमी हांगा आरो फुड्यान नाचपाक शकना आयज लोकां फुड्यान वचपाक जाय लोकांक कन्विन्स करपाक जाय की आमकां मतां मारा कित्याक मतां मारा ती हांगा समज आमी नाचपाक लागले परमिशनाक लागून नाल्यार आमचो टायम वेस्ट आयज आमदाराक हांगा येवचो पडटा हांव एकूच आमदार आसा आयज म्हाका गोंयभरांत प्रचार करचो पडटा आमचे मतदारसंघ आसा म्हाजे 2 मतदारसंघ म्हाका लागता ते दोनूय मतदारसंघात प्रचार करचो पडटा सो हे डिले टॅक्टिक्स जी आसा ह्या बीजेपी आयज हें करता आनी कोर्ट म्हटल्यार इलेक्शन कमिशन जे स्टेट इलेक्शन कमिशन आसा तेंच्यान क्लियर डायरेक्शन दिवपाक जाय न्हू की विथीन 24 आवर्स हें मेळपाकूच जाय म्हणून आमी कित्याक नाचपाक जाय आमी हें करपाक जाय नॉर्मल जे परमिशन घेता त्या भशेन जालें नॉर्मल कशी परमिशन घेता पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक धाडटा ट्रॅफिकाक धाडटा पुलिसांक धाडटा सगळ्याक धाडीत रावतले आनी तशें डिले दवरतले फाल्यां त्या पुलिसांकूय खबर आसना की कोणाचें परमिशन आयज सकाळीं हांवें फोन मारलो पुलिसांक खबर ना आजून पर्यंत आमकां खबर ना म्हणटाले सो ही रिस्पॉन्सिबिलिटी आमी 2-3 दीस फाटीं आमी हें दिल्लें आयज पासून तांकां खबर नासलें आतां आरोन फोन मारला आरोन म्हणटा दितलें म्हणून सो आमकां पळोवपाक जाय आयज तरी मेळटा काय म्हणून परमिशन ते म्हणटा आतां फॉर्म भर आमी धाडटा आयज फॉर्म भरपाक लायता बट कितें आसा हें टायमली कित्याक डिले जाता हें समज तांकां सांगपाचें आसलें नाल्यार तेंच्यान क्लियर पयलूच सांगूंक जाल्लें न्हू हांगा ऑफिसानूच सांगूंक जाल्लें की अशें आसा सो आमचे आयज 3 दीस जे आसा ते फुडें वेस्ट जाले पयलूच आमकां 8 दिसाचो प्रचार मेळटा ते 8 दिसाचे आमी जेन्ना परमिशन घातलें तेन्ना 3 दीस आमचो क्लियर वेस्ट जालें आतां हे फुडले हे 3 दीस म्हणल्यार आयचोय दीस वेस्ट जालो चवथो दीस आनी फुडले 2 दीस मेळटा नाल्यार ते पळोवंक जाय आमकां दुसऱ्या पार्टयांक मेवले हें एका व्हेकल आतां म्हाका खबर ना कितले तेणी स्टार्ट केला थिंगा हें करपाक थोड्यांनी ऑलरेडी स्टार्ट केल्लें आसा बाकीच्या कितले जाणांक मेळ्ळे ते आमकां खबर ना पूण थोड्यांनी स्टार्ट केल्लें आसा तेच तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे मेळना तितून जाला हय आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन मेळोन तितून जाल्लें आसा सांताक्रूज आनी सांत लॉरेन्स हय सांताक्रूज आनी आमचे सेंट लॉरेन्स आमी आयज सकाळचे चालू जाला सो बाकीच्यांक समज मेळटा नाल्यार आमकां कित्याक मेळना कित्याक आयज तांकां दिसता की रेव्होल्युशनरी गोवन स्ट्रॉंग आसा तांकां कशें स्टॉप करपाचें आनी ते सायडीच्यान वोटींग फोटाफुटीचें राजकारण म्हणटा पळय हें तें फुटाफुटीचें राजकारण की आमचें जें आसा म्हणल्यार हेंचें कांयच ना हें सगळें आसा सुशेगाद अशें दाखोवपाक सोदता ओके थँक्यू